मला व्हिडिओ सगळ्या फुडें एक सांगिल्लें तुम्ही एक CA कन्सल्ट करा भले ताका 3000 रुपया वचून हे शब्दान गेले आणि ताजे कडल्यान तुम्ही एक 2-3 हे स्टेप्स घेयात आणि त्या प्रमाण जे तुमचे बजेट आसा ते लॉसान वचपाक जायना लॉसान म्हणजे आसा तितून दोन्ही टॅली जावपाक जाय एक्सपेंडिचर आनी हे दोन्ही टॅली जावपाक जाय त्या हिशोबान जर खंय लॉ हे जाता आसत जाल्यार तितलेच 1-2 रुपये कितें लागता किंवा 5 रुपये 10 रुपये वॉटेवर जे लागता तितकेच वाडया त्याच्या पेक्षा वाडोव नाका टॅक्स वाडून ग्रामसभेक दवरलेलो आनी ग्रामसभेक दवरून तो टॅक्स वाडयलो पूण मागीर लोकांक दिसता की तो चड टॅक्स आसा परत आमी गांवच्या लोकांक ऑब्जेक्शन आयलें ताजे नंतर आमी विलोकलेक वयताले पंचायतीक वयताले ताजे नंतर परत आयलें की आमचे कडेन आसा तशें तुमकां कितें कशें आसा तशें तुमी रेट फायनलायज करा सो आमी जे प्रमाणे केल्लें पूण फक्त 1-2 रुपया खातीर खंय तरी वाटाघाटी जावपाक लागल्यो पूण लास्ट जो 14 आशिल्लो तो आमी 12 मेरेन पावयलो आसा फाटले 2 वर्सां जाली तो बेतोडा टू निरंकल रस्तो आहा तो खड्डेमय जाल्लो आसा आनी पयलींचो सरपंच सदांच सांगतालो की आपूण तेजेर हें करीत आसा पूण PWDन जेन्ना इन्क्वायरी केली तेन्ना एक सुद्दां लेटर थंय पावलें ना सो तुमी आतां कितें तुमी आतां डेली यो वच करता आनी लोक थंय रस्त्यार पडत आसा रस्तो पावसा पयलीं जातलो केन्ना पावसा पयलीं जातलो ह्या म्हयन्यात सरपंच जे उलयला पळय न्हू ते सरपंचाक आमी गेली 2 वर्सां जाली आमी रस्त्यार घेवन आमी थकले तेव्हा विचारलेले फावटी मिनिस्टर जो आसा WRD मिनिस्टर तोवूय सांगतालो की पंतप्रधान योजने अंतर्गत हो रस्तो थंयच्या हांगासरल्यान पास जालो म्हणून थंय बायपासा वयल्यान तो निरंकाल पूण हांगा जर तुमी आतां जर पळयत जाल्यार ते 23 कोटी थंय गेल्या आनी ते पयलींच्या 11 कोटी तर गेले ते गेलेच आमचो डिमांड आशिल्लो की ते कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅक लिस्टाक घालचो म्हणून तेवूय जालें ना आतां तो परत तेणी तो रस्तो पळय रिपेर केल्लो आसा ताका हायट दितली म्हणलेली तुमकां हांव हेच प्रेसाबद्दल सांगता की 1 म्हयनो उरला जुनान त्या रस्त्याची परिस्थिती कशी जाता पूण आतांचे सरपंचान सांगला पावसा पयलीं खंय सगळो रस्तो जातलो शक्य आसा आतां पावसा पळय फाटल्या फावटी जें जालां पळय न्हू 2 वर्सां अशें जालें की फाटल्या फावटी जेन्ना आमी सरपंचाक विचारलें तेन्ना तो म्हणपालो की रस्तो जावपाचो आशिल्लो मेची 15 तारीख जाली आनी पावस पडलो म्हणलो आतां हें सिच्युएशन जातलें मेची 15 तारीख येतली पावस पडटलो आनी रस्तो आसा तसोच उरतलो हितून कांयच दुबाव ना शेवटी निर्णय जो आसा हो पंचायत मंडळान घेवप आसा आनी एकंदरीत तो जी पंचायत मंडळ आसा हें सगळें रेजोल्युशन तेच पास करता आमी रेजोल्युशन घेवन भिडवून धाडूंक डायरेक्टर पंचायतीन धाडूंक आमकां परत रिप्लाय तेंच येतलें की हें जें आसा हो रायट हो जो आसा फूल पंचायत बॉडी दिल्लो ग्रामसभेक सो लोकांक जशें जाय ते प्रमाणे जावपाक जाय असो पंचायत राज एक्ट सांगता सो ते तेजेर दुखलेचे पेक्षा पंचायतीक फूल रायट आसा टॅक्स हो कमी करपाक जे एप्रिलांत आतां टॅलिकॉमान जशें सांगलें की लास्ट एप्रिलांत हांगासर ग्रामसभा जाली आनी ते ग्रामसभेक आमी रेजोल्युशन घेतलेलें म्हणजे आतां परत एप्रील येयलो एक वर्स जालें म्हणजे मार्चान फाटल्या लास्ट मार्चान तेंचें जें बजेट जाल्लें त्या प्रमाणे तेंच्यांनी हावस टॅक्स घेवपाचो बंद केल्लो जे रेजोल्युशन आमी घेतले उपरांत तेंच्यांनी हावस टॅक्स घेवपाचो बंद केल्लो पूण गेले फाटले एक 4-5 म्हयने जाले तेंच्यांनी टॅक्स घेवपाक स्टार्ट केलें The voice for Coin.